आम्ही गीत घेऊया A35 गायनाच्या जेल्यार A35 तुजे सोरशी आयल्या दोनिया. तुजे सोरशी आयल्या दोनिया मोसो तुजी मागो मागो आमकां आयकतोर तुझा सोमेस्तांची दोन बागो गोरोज आमची आयकतोर तुझा सोमेस्तांची दोन बागो गोरोज आमची. तुजे सोरशी आयल्या दोनिया तुजी मोजत मागूंक आमकां आमची जाप आयकून घे सर्वेस्परा. दोयेन आमची गरज भागोय. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा वैभवान नेसला. व्हडा दोबाज्यान तो आमकां आपलें खाशेलेंपण उगडापें कोत्ता. कितलो मोगाळ आनी दोयाळ आमचो सोमी जेजू क्रिस्त. ताचेर आमी थोड्यो घोड्यो नदर मारुया. Let us fix our gazes onto our Savior Jesus Christ. आयच्या ह्या देवाराचो विशय जावन आसा प्रवादीक आपोवणें दोयाळायेचें देणें. जेजू तुवें आमकां प्रवादीक आपोवणें दिलाय. तुज्या वावरांत वांटो घेवंक तुजो वावर फुडें व्हरूंक बावतिजमा दिसा हो तुवें आमकां कार्य तुजो दिला. तुज्या जिवितांत तुज्या उतरां वरवीं कोरण्या वरवीं आनी बरे देखी वरवीं हें प्रवादीक कार्य शार्ती पावयलें आनी आमकां तूं एक व्हड नमुणो जालो. हें आपोवणें दिवन तुज्या वावरांत सहभागिली आमकां केली. जेजू देवाचो पूत तूं.
पूण आमकां लागून खालतो जालोय मनशा सोयम तुवें घेतले आनी देवाचो वावर देवाचे राज ह्या संवसारांत विस्तारून आमकां एक देख दवरली आनी ह्या कारणांक लागून सर्वेस्परा सदांच आमी तुका नमस्कार करूंक फावो. आमची मान बागोवया आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. Let us continue to fix our gaze upon our Savior Jesus Christ. So wonderful is His presence in our midst. कितलें सोबीत ताचें मुखामळ. आयचे हे सकाळी जेजू सगळे आमचे कोश्ट सगळे आमचे जिवितांतले आटेविटे आमची दुयेंसां आमचे प्रॉब्लेम्स सगळे घेवन तुजे पांयां सोरशीं आमी आयल्या. तशेंच कितलीं बरेपणां तुजे कडसून आमी अणभवल्या जेजू. ह्या वेळार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक दिनवाशी काळजान ताच्या सगळ्या बरेपणा खातीर देवाक आर्गां दिवया. लेट अस थँक द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ता आयचे हे सकाळीं तुवें आमकां जिवी दवरलें देखून तुका आर्गां दिता दिनवासता. जायते आमच्या भाव भयणांक घोडे ही सकाळ पळोवंक मेळूंक ना. आमकां तुवें सुभागी दवरलें
आर्गां तुका जेजू, वाकाणणी तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया. थँक यू जीसस. जेजू, ह्या वेळार एकवटान आमी तुज्या सांगाता हो वेळ सारता. एक फामील कशी बाराबोर वो जावं एकली एकसुरी तुजे मुखार हो वेळ आमी सारता. आमकां इगोजेंत येवन तुजे मुखार हो वेळ सारूंक घोडे मेळना, पूण तरी आसतना तुजी कृपा आमचेर व्हांवता म्हूण आमी भावार्थान सोत मानता. आनी ही संदी तुवें दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, वर्शीप यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस. जेजू, जेजू, तूं मोग आनी मोगूच. दर दिसा तुज्या मोगान तूं आमकां भरताय. आमची असोगताय तूं मानून घेताय आनी आमकां सगल्यांक एक सारकें तूं वेंगयताय. तुज्या मोगा पासत जेजू हांव तुका दिनवासता. दर एका आमच्या फिरगोजेच्या वांगड्यां पासत हांव तुका आर्गां दिता. आयज ह्या वेळार घरा लागीं रावन तुका भोजूंक तीं तयार आसा. तांच्या प्रश्नांनी दुखांनी तूं आदार दिताय देखून हांव तुका दिनवासता. व्हडा मोगान काकलुतीन तुजी दोयाळ नदर तूं आमचेर घालताय देखून हांव तुका दिनवासता. जी आमची पयस आसात जावं परदेसांत आसात, दोनया तांचेरूय तूं आशिर्वाद घालताय देखून हांव तुका दिनवासता. जे दोतोर नर्सी ह्या कोरोना व्हायरस ह्या पेंडेमिका खातीर वावुरतात, आपलो जाय तो त्याग करतात, तांच्या देण्या पासत जेजू हांव तुका दिनवासता. आपलो जीव लेगून रिस्कार घालून दुसऱ्यांचो जीव सांबाळूंक वावुरतात ह्या दोतोर नर्सी तांचे पासत हांव तुका आर्गां दिता जेजू. हे तुज्या सगल्या बरेपणा पासत, तुज्या मोगा पासत आनी तूं आमकां दर दिसा वेंगयता त्या पासत जेजू हांव तुका आर्गां दिता, दिनवासता आनी वाखाणटा. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, Thank you, थँक Jesus. यू जीसस. Praise you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगा गायन कोरता बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगा गायन कोरता. देवाचें उतर आमी सगलीं चीत दिवन आयकुया. जेजू आमचे कडेन कितें उलोवंक सोदता आयज. Matthew chapter 9 verses 9 to 13. आनी थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसलोल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार दोंड वसूलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसांच्या सांगाता जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी ताच्या शिसांक म्हणलें, दोंड वसूलदारां आनी वायटव्यां सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसात तांकां न्हय पूण वायटाकारांकी वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतराचो अर्थ कितें तो शिकात. योद्न नाका म्हाका, दया जाय. खरेंच सांगता, तुमी प्रमाणीक म्हूण दवरतात तांकां न्हय पूण पातकी म्हूण लेखतात तांकां हापोवंक हांव आयलां. देवाचें उतर हें. जे पोरी जेजून मातेवाक म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. आमकांय दर एकल्याक जेजू अशेंच उलो करता, म्हजे फाटल्यान ये. हो प्रवादीक वावर आपणाचो फुडें व्हरूंक जेजू आमकां आपयता. मातेवा भशेन आमी जायत्या संवसारी वस्तूंनी गूल जाल्लीं आसा. मातेव जावन आसलो एक दोंड वसूलदार. जायते पावटी संवसारी वस्तूंची आमकां आस इतली आसता की आमी ह्यो सगल्यो वस्तू आमकां कोण दिता ताका आमी दिनवासूंक ताका वाखाणूंक विसरता. आयच्या दिसा पर्यान कितलींच बरेपणां आमी जेजू कडसून देवा कडसून अणभवल्यांत. आमकां घर आसा,
खावपाक जेवपाक खाण आसा, न्हेसपाक रोप आसा, पियेवपाक उदक आसा, खंय तर वेतोल्याव आमकडे वाहनां आसात, शिकपाक आमचे कडेन जायत्यो सवलत्यो आसात, आमकां नोकरी आसा. ही सगलीं बरेपणां कोणें आमकां फावो केल्यांत? Who has provided all these blessings upon us? जायते फावटी आमी जेजू तुका आमी वाकाडूंक ना, तुका आमी ह्या सगल्या बरेपणा खातीर दिनवासूंक ना. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. मातेव जेजूचे फाटल्यान गेलो, सगलें सोडलें. सगल्या लोकांक जें कितें तांणी फटयलें तांकां परतून फारीक करूंक ताणें येवजिलें. सगलें ताणें सोडलें आनी जेजूचो पाटलाव केलो. हांव अशें करूंक तयार आसां काय? जेजू म्हणटा, म्हाका योद्न नाका, दया जाय. म्हाका योद्न नाका, दया जाय. I do not want your sacrifice, but I want mercy. I want you to show love towards others. आयज जेजू आमकां उलो मारता, आपणाचे गोवाय जावंक, आपणाचे प्रवादी जावंक, आनी हे प्रवादी जाताना दोयाळायेंतल्यान ताची साक्षी दिवंक, टू बी विटनसीस ऑफ हीज लव एंड मर्सी टुवर्ड्स एवरी वन. म्हजे फामिलींत, म्हजे समुदायांत, म्हज्या वावरा जाग्यार, म्हज्यान दोयेळांतल्यान जेजूची साक्षी दिवंक जाता काय? ह्या वेळार सगल्यो आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरुया. कितलेच आमकां कोश्ट आसात, कितलेच आमकां गरजो आसात. So many things that we need in our life, not only the material but even the spiritual. जेजू लागीं ह्या वेळार खालतीकायेन आमी मागुया. जेजू,
ह्या पावसाच्या काळार जायत्या लोकांक ओदिकूच पावस पडून तांकां जायतें नुकसाण जालां. जायतो लोक आमचो मरून गेला बाड येवन. तशेंच जायत्या लोकांची घरां मोडल्यांत. वारें वादळ येवन जोगलां पडून कितलोच लोक जायते कोश सोंसता. ह्या वेळार तांचे खातीर आमी तुजे लागीं मागता. तांकां हे कोश सोंसूंक बोल दी जेजू. मोगाळो जेजू, कितलींच आमचीं तरणाटीं, कितलोच आमचो लोक ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आपल्या वावराक वचूंक तांकां मेळ्ळो ना. कितल्याच निकतींच वावराक व जॉबाक लागलोल्या लोकांक तांच्या जॉबाचेर सावन काडल्यात. आपल्या फामिलीचो सांबाळ करूंक तांकां दुडवांचो आदार जो ह्या तांच्या नोकरी वरवीं तांकां मेळटालो तो आतां तांकां फावो जायना. तांकां तुजी जाणवाय दी जेजू. सगलीं तुजी बरेपणां ओळखून घेवंक आनी आपल्या जिवितान तुवें दिल्ल्या तालेंता वरवीं कितें तरी करून आपल्या जिवितान दुडवांचो आदार तांकां फावो जावं. आनी आमची ही सगळी मागणी एकठांय करून जेजूनच शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, दी म्हाका काळीज, दी म्हाका काळीज तुज्या काळजा सारकें. मोगाळा जेजू,
मोगला जेसू दिमाका काळीस तुझ्या काळजासारखे. सुरुवातीक सगळीं उबी रावया. गायन घेवया A13 पेज 6. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो पावड, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाब, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पानपासार सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपण हाडल्या. देखून आमी गायता एकलोच आमचो स्वामी, एकूच आमचो पावड, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाब. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस भेटयला पास्किना कोयलो आनी ताच्या फामिलीच्या ओतम्या पासत तांच्या ओतम्यांक शांती तशेंच तांच्या फामिलीच्या हेर वांगड्यांक बुजवण आमी मागुया. तशेंच हे मीस भेटयला दिनवासनेच्या मनान आपल्या वाडदिसा समयार शालीन करवालो ताचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आयज आपलो वाडदीस तशेंच समोरमता शेरोन लोबो आनी कायतान पचेको हे आमच्या भाव भयणांचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी घाल म्हूण मागता. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश सोंसतात. असल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक जीं कोण हे पिडेक सांपडल्यात तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. जायतीं आमची पोर्रेचीं भाव भयणां भायर परदेसांत आनी हेर गोंया भायर शिरकोल्यांत. तांकां बेगीनूच आपल्या गांवघरा येवंक परतून तांकां आदार आमी मागुया. तशेंच ह्या कोश्टां वेळार ह्या कोश्टांक फुडो करूंक जेजूचें बोळ हे मिसाचे भेटेंत आमी तांकांय मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर
आमच्या पातकांची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा, आनी आनी तुमकां तुमकां बाबा म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत बागेवन सदांच आंकवार मारेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसो आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलोबायन वागोय. तुवें आमकां रोचलें आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कोर म्हूण मागता हांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. नाहूम प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. शुभ संदेश हाडपी, शांती परगट करपी, दोंगरा वयल्यान पळे धांवून येता निरोपी. जुदा तुज्यो पोरबो संबरंबूक लाग, तुज्यो आंगवण्यो पाल, कित्याक तुजे वाटेंतल्यान खोटो दुस्मान आनीक येवचो वेचो ना. ताचो सारको भस्म जाला. होय, सर्वेस्परा नव्यान लायतलो, चाकोपाचो दाका मोळो आनी इस्रायलाचो दाका मोळो. लुटणारांनी ते लुटून व्हेले, तांच्यो खांद्यो मोडून घातल्यो. रोगतान बुडलोल्या शाराचे कोट्टा, फोटींनी बोल्लोलें लूट मारून गिरेस जाल्लें, शीम नासलोल्या चोरयांचें. चाबुकांचे फोटके, चोकरांचो खोल खोल बोबाल, घोडे फेर मारतात, गाडयो हालतात धोलतात, घोडेस्वार झुजाक वेतात, तलवारी जोगजोगतात, बाले लोकलोकतात. घायाल जाल्ल्यांची खातोड, मेल्ल्यांच्यो राशी इस्पा भायर मोडली, ते मोड्यांक आडलोन पडटात. हांव आतां तुजेर घाण उलशीक ओडटलो, तुजो आब्रुमान काडटलो, तुका सोबे माजार लॉज करतलो. आनी तुका पोलेतात तितली तुका पाठ करून म्हणटली, निनिवेचें निसोन तोंड जाला. कोण ताचे चुरचुरे धरीत, ताका बुजवण दिवपी खंय मेलोत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. पोतून म्हणुया, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. लागींच पावला तांचो भस्म करचो दीस, तांचें निर्मण गोडगोडीत येता. कारण सर्वेस्पोर आपले पोरचेक नीट करून दितलो, आपल्या चाकरांची तो दया करूंक वेता. जबाब, मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांवूच तो म्हूण आतां ओळखून घेयात, म्हज्या वांगडा आनीक देव ना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता
तो हांव एकलोच. हांव खास लायता तेन्ना हांवूच बरो करता. साबाब मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. म्हजी जिगजिगीत तोरसाद पाजून हाडटोच निती वाटेन हांव उबो जातलो. म्हज्या दुस्मानाक नव्यान दाखयतलो. म्हजो द्वेस दवरतल्यांक हांव परतून फारीक करतलो. साबाब मरण धाडटा आनी जिवन करता तो हांव एकलोच. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सोर्गीचे राज खरेंच तांचें. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशां कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोरण्या पोरमोणे इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा आसात तितलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळोवचे आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, जेजू आमकां जिवीत दिवंक आयला. जिवीत सासणीक, जिवीत सुबामपणान. ही इज कम टू गिव अस लायफ, लायफ इन अबंडन्स. John chapter 10 verse 10. जेजू आयज आमकां जिवीत दिवंक सोदता आनी जिवीत हें जावन आसा ताचो प्रोडक्ट जो तो सेल करूंक सोदता. आमी जायते पावटी एडवर्टीजमेंट पळयता, जायते भाशेची एडवर्टीजमेंट. जेन्ना कसलोय प्रोडक्ट तर ती विकूंक सोदतात, वेगवेगळे तरेन जायती क्रिएटिविटी करून हो प्रोडक्ट ती विकतात. थोड्यो वस्तू ज्यो सारक्यो आसनात ते लेगून आसात म्हूण सांगून तो प्रोडक्ट विकूंक प्रयत्न करतात. हें जावन आसा मार्केटींग टॅक्निक्स, वो जावन आसात तांच्यो स्किल्स जी ती वापरतात आपलो प्रोडक्ट सेल करपाक. आयज जेजू आमकां जिवीत हें दिवंक सोदता. He wants to sell the best product ever possible, and that is life. जिवीत सासणीक तो आमकां दिवंक सोदता. आनी तो एर एडवर्टायजर्सा भशेन तो आपूण सारकें न्हय वो जें कितें ना तातूंत तें आमकां सांगना.
वयल्यान तो आमकां सांगता जे कसले कोश्टूय येवचे आसात तेय तो आमचे मुखार दवरता जेन्ना हें जिवीत आमी जोडटले. हें जिवीत तर आमी जोडूंक सोदतात जाल्यार जायतो दुमाळोय घोडे आमकां सोंसूंक पडत. आनी ताची खात्री जेजू आमकां दिता. फॉल्स नोशन्स आमचे मुखार जेजू दवरिना. तर जेन्ना आमी आपणाकूच हांव म्हाकाच पाट करता, हांव जेजू सवें जिवीत जोडूंक पावतलो अशें जेजू आयज आमकां सांगता. आतां ह्या शुभ वर्तमानकाराचो शुभ वर्तमान बरयलोल्या मातेवान 80 to 90 AD ह्या वर्सांनी ताणें हें शुभ वर्तमान बरयलां. आनी जेन्ना तो हें शुभ वर्तमान बरयतालो जायते आमच्या ह्या क्रिस्ती भाव भयणांक जीं कोण क्रिस्तांव जेजूचे पाटलावदार आसलीं तांकां जायतो दुमाळो सोंसूंक पडटालो. लॉर्ड ऑफ एम्परर्स and many kings who persecuted the Christians, the early Christians. आनी असल्या काळार जेन्ना मातेव हें शुभ वर्तमान बरयता तो त्या लोकांक धीर दिवन सांगूंक सोदता तांकां भावार्थान थीर रावात. तो तांकां सांगूंक सोदता की भावार्थ सोडून दिवन जिवीत जोडूंक तुमकां जेजू आपयना, पूण जिवीत जोडचे खातीर वो जेजूचो पाटलाव करूंक तुका घोडे ह्या संवसाराक तुका घोडे पाट करचो पडटलो. वो घोडे तुजो भावार्थ तुका सोडूंक लायत, पूण तूं तर तुजो भावार्थ थीर सांबाळशी जेजू सवें तुका जिवीत मेळटलें. मातेवान बरयलोली ही उतरां जेजूची जी तो आमचे मुखार दवरता, ह्या वरवीं आमी आमच्या जिविताक देख घेवया. आमच्या जिविताक कितें तरी आमी लागू करूंक प्रयत्न करुया. आमच्या जिवितान कितलेच आमचे कडेन जायत्यो वस्तू आसात. वी हॅव लॉट ऑफ थिंग्स, लॉट ऑफ वर्ल्डली थिंग्स. आनी ह्या वस्तू वरवीं आमकां खुशालकाय मेळटा खरी, पूण ती खुशालकाय तोखता तसली न्हय. जेजू दिता ती खुशालकाय, जेजू दिता ती शांती तोखता तसली, सासणांक तोखता तसली शांती. आनी असली ही शांती घेवंक जेजू म्हाका आनी तुका आपयता. ताच्या ह्या उल्याक कान दिवया. जेजू आपयता आपणाशी शांती जोडूंक, जेजू आपयता आपणाशी जिवीत दिवंक आमकां. हें जिवीत आमी जेजू कडसून घेवया. Let us not be so much self-involved in the material things of this world that we forget the presence of Jesus, who is ready to give us life in abundance. ह्या वेळार आमी थोड्याच घोड्यांनी जेजूक अणभवतल्या उंड्या सोऱ्या रुपान आनी ह्या ताच्या रियल प्रेझन्सा वरवीं आमकां मेळटा ती खुशालकाय घेवया. आमकां मेळटा ती शांती अणभवुया आनी जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून आमचो भावार्थ कसल्याय परिस्थितींनी ताचे सवें थीर सांबाळूंक वावरुया. भेटवणे वेळार गायन घेवया. C27 पेज 39. Niskulong mirmoluno Vedi cerami kalta Sasnacha povit papa Duka to somorpita Botoni astia paso Sur Christi loka katir Pritvi cha munsha
पासोन सोल्याच्या तारणा खातीर भोंवतणी आसत्या पासोन सोर क्रिस्ती लोका खातीर पृथ्वीच्या मनशा पासोन सोल्याच्या तारणा खातीर. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कोर. तुका आनी आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां वंपलोले बलिदान जावंक निर्मी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रोचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा. सर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संत भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होठुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पवनावरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संसाराच्या शिवनारा आमची सोडवण कर. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. पास्किना, कुयेलो आनी गोची तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. डॉक्टर शालन कार्वालो आयज आपलो वाडदीस समारंभता. ताचे तुजो आशिर्वाद मागता. ESI कोवीड हॉस्पिटलांत तें वावर करता. सगल्या वायटांतले ताका निवार म्हूण मागता. त्याच बरोबर शेरन लोबो आनी कायतान पाचेको ही भाव भयण आपलो वाडदीस समारंभता. तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मारिया, देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुसे, बागयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. समया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडीना जावं, पूण तुजी काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेली
संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D42 पेज 71. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोवल्या. भुकेन आमी मरता जेजू, जेजू आमच्या हुंड्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोवल्या. भुकेन आमी मरता जेजू, जेजू आमच्या हुंड्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासस्थान. ओरोल्यांतल्या सुख्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार. तुजेच फाटल्यान येता जेजू, जेजू आमच्या गोवल्या. भुकेन आमी मरता जेजू, जेजू आमच्या हुंड्या. ओत्मीक कोमुन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरचिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. माय जीसस, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या सोर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोटायेन भरलें. सोर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सगलीं आमी दिमी घालुया.
जेजूक आमच्या काळजांनी आमी अणभवूंक दर दिसा आमकां जेजू आपयता. ह्या वेळार ताचे मुखार दिमी घालून आमचें जिवीत ताचे आधीन करुया. सगळे आमचे कोश्ट, आमचे संवसारी आशा जी आसा, वायट संवयो, सगळे आमी जेजूक सांगुया. तो आमकां शांती आनी समाधान दितलो. गीत आमी घेवया. R35 संस्काराक इतल्या व्हरत्या. संस्काराक इतल्या व्हरत्या, साश्टांगी नमन करता. सोडून दिवना देव रिती, सेवादोर नवोदोता. सैमाचे विशय आमचे दुस्पदात मुखार, तिरवाडून आमचो बावर. सैमोर्ते विशय दिनार, प्रितीच्या पापाक आमच्या. सय दिवोन बोधाक ताच्या, मरगोटून काळजांत दोनार. वंदुया वकानुया, उपसोल्या ताचे मोदलो. मोगाच्या पवित्रात्म्या, संसर्ग कादेपोनान. मान्युया ससना ससना. प्रार्थुया. देवा, एका ओजापांच्या संस्कारा तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमची मान बागावया. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F15 पेज 92. मोजो पाटलाव करून तुजी खुशी जाल्यार, तुजो कुरिसुबा चलये मोजे पाटल्यान. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोकोरता, आपलो जीव कोऱ्यांनी तो
Dosas ng ograita Apna chachivato Zomonismo korta Aplochu koryani Dosas ng ograita Mozo paglaukoron Uchi kushi salya Tuzo kurisuba Tolye moje